Sârvâiami sangata melia, Dânia deva cărgan divia. Hăriec disa băcânta ce, Moga bări calțara mi gavia. Ea tu mi somestano, Ucli căria răstara ce, Ea tu mi somestano, Ucli gavia ami dânia devaci. Ea tu mi somestano, Stuti căria răstara ce, Ea tu mi somestano, Ugli gavia ami dânia devaci. Bapace, ani putace, ani povitrat meace navi. Amen. Am cea sumia Iisus Hristos ci curpa, Deva so mog, ani povitr atmea so ecuot, tum ce so ve asu. Tum ce so ve asu. Moga ce no, azi amii am cea sumia Iisus Hristos cea, rupantar ce parab sambramun, Iisus ce rupantar, am cea jine jivitache, badlavne kashe, preran jata mo nialtau. Aici devstuti, Iisus ce rupantar, căștan ce înjivit, furt corong, dev dita mullo, sandesh dita. Iisus ce rupantarak, e deia sullo, ani tepăr mane, Iisus cu apne jionku vecea kursacea, misava vishi, svastata medli, ame devaso vishesh anubau zudon, jivit deiran furt corong, ea misa cea balidana belar, devatan bol magia. Bavam berino, agustaji sotarik, Iisus ce rupantarak, fest, या विषय आम्ही ऐकले आईची वास पामतेन सुलेता पण आज सांजू अमरी वियांनी आचे स्मरण करता पोवी सभा सांजू अमरी वियांनी 18 आणि 19 तमणांत जीएलओ 70 आणि 3 वर्षा ताजी जीनी फ्रान्सांत जीएलओ आर्ट्स मळले फिरगजन तो याज विगार जावण असलो तो वेच्या पहिले ती फिरगज काही आम कोण नकळीत नातली तो गेल्या आपण सगळ्या संसारागत ती खबर झाली तितलो असो वावर गोवळीक वावर हे बरो गोवळी जाऊन एक याजक जाऊन ताणें सेवा केली आणि देखून त्या या याजकाक सकळ फिरगज याजकांचो आणि सर याजकांचो पात्रोण म्हण ताका आम्ही उलो मान मान करता या याज या सांताचे फेस्त करताना आम्ही भाग्या सकळ याजकां खातीर आम प्रत्येक जाऊन फिरगज आणि सेवा देऊनच्या याजकां खातीर आमकां वॉल लायल्या पाद्र्याबाग आमकां रस पेर गेल्ल्या पाद्र्याबाग आमच्या सर गरजांनी अतमेरी ती कुमो केल्या पाद्र्याबाग आमचे फिरगजन सेवा दिन असच्या या जागांक आतां देऊन असल्या आणि देऊन हेरकडे गेल्या निवृत्त झाल्या पिढे नसल्या सकळ या जागा खातीर मागोण हे मिसाचे बलिदान आम्ही भेटूया आणि आता हे मीस फावते रीतीन भेटूचे खातीर आमची पथकां आमचे उणेपण ओळखून घेऊया संगता मागिया आव पदकी सर पदवेदार देवा आणि तुमका भवा विनीनो मजो गुण्या उसारून सांगता मना चिंतून तोंडान उसारून वाईट अदरून आणि बरे सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान ओ मजो अपराध ओ मजो अपराध ओ मजो बोवड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच अंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका भवा विनीनो म्हजे खातीर आमच्या विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पोदवेदार देव आमची काकुळत करूं आणि आमची पदकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविता पावो Sumia ka kutka Krista ka kutka Krista ka kutka Sumia ka kutka
देवांगून सर्गी आणि शांतीताच्या इष्टक संसारी सर्वेस भोरा देवा सर्गी चाराया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वास्ता तुझ्या तोर वैभावा पासून आम्ही तुका वाकणता सुम्याची सुक्रिस्ता पापाच्या एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शैये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुत तू बापाच्या उजव्या बसता आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गींच्या बापा रूपांतरले आपले कुडीन जेजून सिसांग आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावार्थ तेर केलो त्याच बराबर तुवें आमकां तुज्या आपणायल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदी पुड्यान फरगड केलें संवसारांत तुज्या पुताच्या उतरा सदांच पाळो दिवन सरकार ताच्या महिमेंत वांटो घेवंक आमकां फावोय आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना दानियल प्रवादच्या पुस्तकाचे वाचप हांव पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमापुरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ ताचें सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या बरी ताचे मुखार एक उज्याची न्हंय व्हाळतली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 फावटी 10,000 ताचे मुखार आसले न्याय सभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदींच सोमची ना आनी ताचे राजवडकेसो केदींच नास जावंसो ना देवाचे उतार हे देवाचे उडपकार राजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तो स्वरतो सर्वेस पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तो स्वरतो सर्वेस पोर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासो दर्या करावळेचे गाव
आनंद भोगो कुपा आणि काळोख वस्तात ताचे भोंती न्यायनी ताच्या सियासनाची पुण्या सर्वस्वर रासवर सलयता सगळे पृथ्वीवर तो स्वतो सगळ्या संसाराच्या दनिया मुखार वय सर्वेश्वरा मुखार पर्वत मेणा बरी करतात मळब ताचे नीतिवनपण परगडतात सर्जनांगा देखतात ताची महिमा सर्वेश्वर राजवट चलयता सगळे पृथ्वीवर तो स्वतो तून सर्वेश्वरा संसाराचो सर्वाधिकारी सर देवा मोदे अत्युन्नत म्हणता तो तू सर्वेश्वर राजवट चलयता सगळे पृथ्वीवर तो स्वतो सर्वेश्वर राजवट चलयता सगळे पृथ्वीवर तो स्वतो सां पेद्रूच्या दुसऱ्या प्रांतांतले हे वसाब मोगाचे न्हू आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची पदवी आनी ताचे येणे तुमकां आमी कळीत करताना समत्करायेन विणगेल्लीं गटपां वा काणयो म्हण आमी तुमकां सांगूंक नात तसो वैभव आमीस आमच्या दोळ्यांनी देखिल्लो आसा निजाय की देवा बापा तावन मान आनी महिमा ताका लाभतना महिमेवंत वैभवा तावन ताचे विशेंत आयकल्ल्या त्या ताळ्यान अशें म्हणलें हो म्हजो मोगासो पूत तो म्हाका मनवला पवित्र दोंगरार आमी आशिल्ल्या वेळार हो सुताळो आकाशांतावन आयकल्लो तो आमी कुद्दू आयकलो त्या शिवाय आमचे मदें दृढपणी स्थापीत जाल्लो प्रवादाचो संदेशी आमी आयकला तुमी त्या संदेशाक चीत दिल्यार बरें दीस उडवा उजवाटर आनी फांत्याचो सुख तुमच्या अंतस्कन्नांनी उदेसर काळोखान फकसलेल्या एका दिव्या बरी तो म्हणयेत देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार हालेलुया Hallelujah, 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 Hallelujah. O muzo moga soput, toma ka manwala, taka tumi aika. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माते वापर माने जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या
सोदिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुवांक आपणा संगत घेवन एकुबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपूण व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामोळ सुर्या बरें परजळ्ळें आनी ताचें वस्तूर उजवाडा बरें धवें जालें. आनी आबळे मोयजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तवळ पेद्र जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया आमी हांगासर आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा तीन तंबू मारतां, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपन घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो योक ताळो, ओ म्हजो मोगासो पूत तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून चिजू चिसितले भियेले की ते धरणी रोमतेच शेवटले. तवळ जेजू तांचे सरशी येवन तांकां आपूण म्हणालो, उठा भियेनाकात. ताणें आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देवून येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुतान मेल्ल्यांतलो उठा सयर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाची उतारे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता ते मोगाच्या आभावान आनी भयण्यानो, हांव ल्हान आसतना फेस्त म्हणलो शब्द आयकताना आमकां बारीक खुशी जाताली. तुमी ल्हान आसतना उडास काडा. फेस्त तीन फेस्तां आमकां भुरग्यांक बारीक खुशयेचीं. पयलें फेस्त मोंती सायबिणीचें, दुसरें फेस्त क्रिसमस नातालां फेस्त, आनी तिसरें फेस्त फिरगजेचें व्हडलें फेस्त. हीं तिनूय फेस्तां उरलें, पासकांचें फेस्तां नासिल्लें, पूण हीं आयकताना बारीक खुशी जाताली. कित्याक की म्हळ्यार थोडीं कारणां आहात. पयलें कारण त्या आदी दीस कोल्ला. दुसरें त्या दीस आमकां घरा खंयचेंय काम ना, सदां घरचें काम म्हूण त्या दीस ना, फ्री. तिसरें त्या दीस आमकां इल्लें बऱ्यांतलें बरें वस्तू न्हेसोंक आसतालें. चवथें त्या दीस इगर्जे वसोंक आसतालें, इगर्जे बँड डेकोरेशन फुलां तें पुरो आसतालें. पांचवें त्या दीस घरा सयरीं येतालीं. आनी सवें त्या दीस बरें जेवण आसतालें. उरल्या दिसांनी बरें सुकीम आसली आनी रांदवय जाल्यार त्या दीस इल्लें बरें जेवण आसतालें, मस्त सयरीं येतालीं. आजून जाल्यार ही फेस्त म्हणटना आमकां ह्यो सगळ्यो संगती आसात. फेस्ता दिसा रजा, फेस्ता दिसा काम करूं ना, फेस्ता दिसा बरें वस्तूर न्हेसता हांव, फेस्ता दिसा सयरीं येतात, फेस्ता दिसा जेवण आसा, थोड्या घरांनी पिवण आसा, फेस्ता दिसा सगळो संभ्रम आसा, खुशी आसा. फेस्तांचो म्हत्व आमी समजूचे जाल्यार आमी फाटीं पोरण्या सोल्ल्या वसोचे. पोरण्या सोल्ल्यांत लेवीताचो ग्रंथ अध्याय 16 अध्याय 20 आनी 3 आनी गणान ग्रंथ अध्याय 20 आनी 8 20 आनी 9 हांगासर फेस्तां विशांत विविध विवरण दिलां. जुदेवांक 7 फेस्तां आसलीं. तीं 7 फेस्तां तांकां म्हत्वाचीं. पयलें साबत, दुसरें पासकांचें फेस्त, तिसरें बेकामेर उंड्याचें फेस्त, चवथें तांबाचें फेस्त, पांचवें प्राजताचें फेस्त, सवें पेंतेकोस्ताचें फेस्त, सातवें तुतुरेचें फेस्त. ह्या फेस्तां ताचो तो म्हणलो अर्थ आसलो. हर एक फेस्ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार देवान बचावेच्या सोडोवणेच्या चरित्रेंत इज्रायल लोकांक कितें केलें पळय, केल्लें तें उडासाक हाडचें आनी तें उडासाक हाडून देवा अर्घां दिवचें. पूण हीं पुरो फेस्तां संपूर्णय आसलीं. संपूर्ण फेस्त येवंक आसलें खंयचें तें व्हडलें फेस्त, खंयचें तें पासकाचें फेस्त. देखून हीं पुरो फेस्तां त्या व्हडल्या फेस्ताक, पासकाच्या फेस्ताक, जेजूच्या येवंकाच्या सोडोवणाराच्या फेस्ताक मुख करनासलीं. आनी ह्या फेस्तांनी देवाचो देव केंद्र आसुल्लो. देव केंद्र हर एक फेस्ताचें उद्देश आसुल्लो देवाक लागीं सरूंक, देवा कडेन संबंद घट करूंक, देवाक जाणा जावंक आनी देवा सांगाता भाग्यवंत जिणी जिवंक. देखून हें फेस्त आचरण करतना देवान मोयजे मरीपातत तांकां अशें सांगून दिलें, फेस्त कित्याक करीजे की म्हणून पवीतपण सांबाळचें त्या दीस, दुसरें जोमोत आपयजे, तिसरें वावर करिनाये,
सो ते बलिदान भेटे जे होम बली आणि अन्न बली पंचवें देवान केले उडा सागण ते आचरण करीजे सोवे खाईजे पिएजे प्रतिदिन दाका रोज परण्या सोल्यांत वाईन म्हणजे अर्थत वाईन असो तो संतोष देऊ आम्ही मात्र मस्त पडतो वाईन किती लोकांनी आता लेख नसताना तो उलटा संतोष उलटो जाऊन संतोष असलो बेजार आयकून मांडे मान आणि काळ केल्लें आसा तरी वाईन म्हणजे सोबत अर्थ इल्लो संतोषा खातीर काणूसो दादोसकाय खातीर काणूसो इसाया परचो ग्रंथ अध्याय 25 वाचल्यार दोंगरार जेवण करतलो पुष्टी पाडे मारन वाईन दाका सोऱ्यांचो वाईन हांव वाणतलो म्हळ्यार तो संतोष देखून फेस्त अशें करन दादोसकाय भोगीजे सक्रण सांगता ये जे देवाक महिमा दिजे देवाक अर्घां दिजे म्हळ्यार फेस्तांचो अर्थ जेजू जुदेव देव जेजू ही फेस्तांक गेल्लो जेजूने फेस्त आचरण केल्लें आनी देवाक महिमा दिल्ली देवान केल्लें महत्कार्यां उडास हाडिल्लीं जेजू उपरांत पवी सभा आजून फेस्तां आचरण करता जेजूच्या जिनीक संबंद आसली फेस्तां मोरयेच्या जिनीक जाल्लीं संबंद फेस्तां पवीत इगर्ज माते संबंद जाल्लीं फेस्तां सांता भक्तांची आनी मातेराचीं फेस्तां ताची एक फेस्त आज सांजुवा मारी वियांनीचें आतां आनी हें फेस्त परवां आयतारा आमी आचरण करचें ताची देवस्थी आज आमी आचरण करता ऑगस्टाची 6 तारीक जेजूच्या रुपांतराचें फेस्त हेतूंत आमी म्हणलें हर एक फेस्त देव केंद्र देवान केल्लीं महत्कार्यां उडास हाडचीं देवा अर्घां दिवचीं भावत आचरण करचो मीस भेटोवचें अर्घां दिवचें आनी आमची जिणी आमची आनी पेल्याची ती बरी करची देखून पेल्यासूय उडास काडूंक आसा पूर्ण जाल्यार आमी वाचता हांव जेवण करीजे आनी जेवण नातल्यांक जेवण दिजे देखून पळय आमी क्रिस्मसाक कुसवार वणचो क्रिस्मसा पयलें हेरांक पयशे दिवचे मोदी आमच्या फेस्ताक आमी आसले आनी नातल्यां सांगता वांट म्हणलें आमी सद्दोच मात पावल्यार पावना ताणीय सद्दोच पावचे वो अर्थ अशें जेजू आनी जेजूच्या जिनेचीं फेस्तां आमकां विशेश जावन जेजूच्या पास्कासो गुट संभ्रम आदार जातात कश्ट मरण आनी जिवनपण देखून हें फेस्त संपूर्ण फेस्तां संपूर्ण जाल्लीं जेजूच्या पास्काच्या फेस्तांत हर एक आयतारेक फेस्त ताका मिनी इस्टर म्हणटात जेजूचें जिवनपण आमी संभ्रमता पूण वर्साचें पास्काचें फेस्त आसा तें वर्तें फेस्त ह्या फेस्तांत तावन उरल्या पुरा फेस्तांक अर्थ मेळचो आतां आज आमी आचरण करचें जेजूच्या रुपांतराचें फेस्त जेजू ताच्या हेरां दोगां आपोस्तलां तेका आपोस्तलांक घेवन उबार दोंगरार ताबोर दोंगरार गेलो थंयसर तो रुपांतर जालो इंग्लिशान म्हणटात ट्रान्सफिगुरेशन म्हळ्यार जेजूचें दैवीक रूप थंयसर पर जळ्ळें तें अर्थ आयच्या पयल्या वचपान आमकां पयलें दाणियेल प्रवादान पळयल्ल्या त्या दृश्यान सांगून दिलां आनी तें पळयल्ल्या पेद्रुणाच्या दुसऱ्या वचपान आमकां सांगलां आणी आयचो वांजेलांत मातेवान आमी कितें पळयलें तें ताणें आमकां ताणें कितें पळयलें तें आमकां सांगलां जेजू देव जेजू दोन सैमां खंयची ती एक मनशा सैम आनी एक दैवी सैम देखून मोरी एक बोरी खबर हाडटना गाब्रियल बोड्यान म्हणलें तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी तो रूप घेतलो आनी तो मोणी देव मोणीस जातलो आनी जेजू जल्मतनाय सरकारतान आन बडयणी गायन कर म्हळें आनंद देवाक उन्ना ती आनी शांती देवा मानवल्ल्या मनशांक ह्या संवसारी जेजू ह्या संवसार येताना सरकारतान देव उलयलो आनी तिसरें जेजून पवित्र स्नान घेतना जोरदान न्हयत परत्या देव तर थंयचो उलयलो वो म्हजो मोगा असो पूत आनी तेंच आज चवथ्या पटी ताबोर दोंगरार देव उलयलो वो म्हजो मोगा असो पूत ताका तुमी आयका जेजूचें दैवीकपण तें इतलें परत जळ्ळें की वांजेलिस्ताक तें दैवीकपण वर्ण उतरां मेळनात देखून सुर्या बरी पर जोडलो दैवीक देवा कशें वर्णू जें कळना सुर्या बरी पर जोडलो हेर वांजेलिस्त म्हणटात तें वस्तू इतलें धोवें जालें की संवसाराच्या खंयच्याच दोणकारांत तितलें तें धोवें करूंक असाध्य आनी थंयसर एक ताळो आयकलो देव उलयलो आनी आपोस्तलांनी तें पळयलें जेजू देवू म्हणलें तांकां समजलें कित्याक जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जालो तो रुपांतर जालो जेजून ताचें वर्तें मिसांव करूंक आसा खंयचें तें मिसांव तें मिसांव ताच्या कुर्साच्या कश्टांच्या मरणा वरवीं ताणें लोकांक बाचावी दिवची आनी हें मिसांव करूंक बापान ताका आतां धरता आसतना आपोस्तल ताका साक्षास जाल्लें आपोस्तलांनी पळयलें तें आनी एक दीस आपोस्तल तांकां दग दिताना दमदनी कृत्यां पुस्तक अध्याय 4:20
apostolul jerbaz martana, Jezu visea ulenă do mantana, apostolul dilii zap gânci, ha, je kite ami pole la, ani ai călă, kite pole il ne, ient de tabor dongrar, ami pole la, decono ami ai călă, decon Jezu cono, fakat moni isni, to, Dev. Am ca herang sangana saravonku zaina biukure apostolu deiran borle Jesu vichan ek sopt bulong sankanat lete vora vora uleile ani ek dita 3000 loku tani puvi snan getle dekun Jesu che rupantar te apostolan ka tir zalne dekun tya dis tani dilli saks bhavani buini azun asa azun puvi sabak dok dunya sat căștii dădut, tari Crista ma câte amintat, am ca Jezu vișantle, vule în astăne răvânco, am ce vorbi, zaina, îi găzdu nascurum puro, curi sepito curum puro, baii bru ulpa umpuro, am ca Jezu vișe marum puro, pun am sau bavartu cona cere, Jezu cere, Jezu cono, devaso puto, tota bordangrare, rupantar dallo, to cursar mello, to deu, ta cami sax deunce, am ce, baga Jezu răspund tente sângla. Dekunu Jesus amso bavart Jesus cha kursa cha marna cha puna jivan puna cher bandun hadla dekun Jesus che rupantar che festam ka manta ave ani tuve Jesus ku palela Jesus ku betla Jesus ku sevla Jesus kami aikala am chete rupantar jaije misa kai level ranga sir char rupar Jesus asa taja devi utra mari pat Tăcea tu kudi răgta mări pat, tăcea mâniare mări pat, ani loka cea zomea mă de. Ia 4 rupar astea Jezu ca amin bătta un, amin poleita un. Misa ca ili am ca Dev uleita, 4 vaspani am ca uleita. Uprand, Jezu kutta amin sevta un, amin gite aikala, amin gite polela, amin gite sevla, te am cete rupantar adige. Apostol ne rupantar adile, Biukuri apostol deira di zale, Bavarta sacsti unte, martira ce mor unte mele, ane apostolan ja buni adicier povi saba bandun anli, dekun azun tiat apostolan ja gyar bava bini povi snan kan gelni avani tu asau. Ami gite polela, ami gite aikala, ami gancha sacsti unga sa, ami gite acharan kela, te ami somtara cha akier pania por gad kurun zai, asale rupantar tu je te ani moje te in zaung zai, am sa bavarta gad zaung zai, ami jezu cer tir pati ani dourun zai, ter misa ka ile ami sarua, yem balida bete unchi ami sarua, tat jezu orvi, am che te in kal za che rupantar zaung, moti che rupantar zaung, atme che rupantar zaung, ya mari pa jezu sacsti unko, am ka bol melo mano, ya jezu cha rupantara cha pesta balar, ami kurpa magia. Ubi ravia, bava tăcea vorte de ne am camel na, te de ne vorbi am ce sampur rupantar zaunzai, to bava tă gât cărnă, păr gât cărnă, sangat am ia magia, săt manta, deva, săr păde de la bapa, săr gani pritimice arăs narac, ani Jezu Crista, tăcea ecleas puta, am cea sumia, to povii trătmiari gârbi sumbaulo, aum qua mărie tăan zolmalo, pons pila tăcal tăne căsusle, tăca cursar zudlo, to meloani tăcani kepilo, to melia mădeen deulo, tisra disa melia antlo puna juvan zalo, sargar sadlo, sar pudidara deava papacha ujuve abosala, teinta juve ni melia anci zurti kurung yetolo, satmanta povitratmya, katolik poisabik, boktan so ektar, patkan chen boksane, kudi chen juvan pon, sasna chen jivit, amen. Jezu cha rupantara chen gadit ni alci, ami, taso talo aikali, ami. Ata amce sărmagni, amce intesava, deva amce bapag beton divia. Mogala bapa, povisă beso vauri stălon vărcea, govule ancer, iază cancer, darmin cancer, ani lai în cancer, tuji așirvada vătun, tuja mogaso put zaunascea, Jezu ce utăr, săglean părgătung, tâncă bol di mun măctau. Amci zava, bapa, amce magne, ai. Amce deșe cea mukeleani, Nisvarti manan, loka cha bare pana khatir vavrung tankam baldi. Tani loka cha mogan baron, apli zavabdari, pramanik pane palung, ani harieka nagarika che vade vale khatir vavrung, tankandu zo adar dimon maktau. Bapa, amche magne ai. Amche firgas kut manjer tu zo ashirvad gal. Amche mudlo ekvot ani maya mog sade. Ami yakameka cha garzang pavon,
बरे फिरगस कुटाम बांधनाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आय काम नासतना आर्थीक वजें जड जाल्ल्या आनी जिवी सारूंक कश्टोंच्या आमच्या भाव भयणींचेर तुजी दया दाखय आनी तांकां गरजेचें काम लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आय आमच्या सर युवा जाणांक आनी भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर तांणी आपलो वेळ आनी देणी आपले समाजाचे आनी भावार्थाचे वाडावळी खातीर वापरूंक तांकां तुज्या पवित्रात्म्याच्या बळान भर म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आय येवकरिस्तच्या मेजा बोमवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी दैवीक अनुभव जोण आमच्या जिवितांत रुपांतर हाडूंक कश्टांक भियेनासतना तुका साक्ष दिवचें जिवीत धैरान जियोंक घटाय दी म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक एक घडी भर आमकां वैयक्तीक गरजो आसा तेवढो आसा हाडया भोव मोगाळ बापा ही दोळत आमी उसारलेली आनी आमच्या काळजांचे सरत्रेक विनवण्यो तेसांवां तुज्या पांयांतळा दवरता दीस वेता वेता तुज्या उतरा द्वारे जेजूच्या कुडी रक्ता द्वारे आमी आचारांगाच्या संस्कारांच्या कृपेच्या बळान आमच्या मतीचें आमच्या काळजाचें आनी आमच्या आत्म्याचें रुपांतर कर आनी आमची जिणी भाग्यवंत कर म्हूण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन कितें सोमिया तुका हे बेटोणे वेळा ना कितें स्मोजे म्हणले म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका दीव कितें सोमिया तुका हे बेटोणे वेळा ना कितें स्मोजे म्हणले म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका उडो जिवितासो दीव म्हाका पोसताय वायन तो दाकासो सासीक पिवन करताय कसा वावरासो फो तुवे म्हजे तुकास भेटोन दिवच्या म्हाका तुवें रसलाय म्हाका तुवें रसलाय दीव कितें सोमिया तुका हे भेटोणे वेळा स्मोजे म्हणले म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या बापा तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताच्या महिमेचो उजवाड आमच्या देण्यांचेर फांकय आनी ती पवित्र कर तांचे वरवीं पातकासो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर हे आमी मागता आमच्या सोमयान जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो तुमची काळजां उबारुया
amiti sarves porate ubata sarves porakam cha deva dinuasuya voishami kurum pavo sarves pora pavitra bapa sarva padvedarani sasna cha deva sarva kalyani sarvatai jesu kristam cha sumya varvi आमी तुका दिनवासों पावो ओ कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो विसलेल्या साक्ष्या मुखार ताणे आपले वैभव विचित्रपणी प्रगट केले आणि आमचे कुडी सारखे रूप आपले कुडीचे सूर्या सारखे प्रज्वलित करून दाखयले असे ताणे मोणा सिसांची कुर्साच्या इनपणा केली आयती आणि जी महिमा एक दीस ताजे गुडार्थ कुडी फावो जातली तीस आपले अस्कत मनशाच्या कुडीन आदी पुढेन अजापणी फांकोण दाखयली देखून सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुझ्या महिमेचे किर्तन निरंतरी वडा संतोषान आम्ही गायता पवित्रबारा सो सर्वे स्पोर्टो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वे स्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसुवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेया आणि खाया ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच पणी जेवण जाता आसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेया आणि हांतले पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी खरराचे रगत पदकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमेस्त मनशां पसोत ते वारोवतले हे म्हज्या उडा साक करा भवत सो गट पगटू ह्या तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पणावरवी तुवे आमका सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सडवण कर बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि अजिवी तसो उंडो आणि सोडवण्याची कालसो तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनू वाचता आणि जेजूची कूड रगत सेवतेले आम्हाला सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोवळे बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुगांत वाडय पुन्हा जीवनपणान बरो सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आणि तुज्या इश्टगते मेल्या समेज तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर
amas mis tânci daie carbuna mi magtau, am carmere deo ce mai sangati, bagem de unde doane duca man valea te sagla bagta maraba, asi sa sam pranzi, sam padibio, sam antoni, sam clara, sam john merviani, anja baraba susna ce suganam ca want odi, tanja sangata tuje mai magam ca pavaka, Jesu Krista tuja puta vorbei. त्यास जेजो वरवी त्यास जेजो संगता त्यास जेजो तें पवित्र आत्म्याचा एक पोणा सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका शासनाचा शासना आमेन आमेन जेजूको ऐकली आम्ही जेजूको भेटली आम्ही आणि जेजूको सेवची आम्ही त्याच्या कृपेन जीवची आम्ही तदांत भाग्यवंतपणाक रूपांतर जाऊन कृपा मागोण जेजूंचे केलेले मागणे आम्ही सांगता मागिया आमच्या बापा सर्गीचा तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमका येऊ तुझे खुशी सरकार जाता तशी संसारान जाऊ आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमका दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगस आणि आमकां ताळणेन पडोवं देऊ नाका पूण वाईटांतली आमकां निवार सर्वेसपणां सर्व वाईटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतेन सर्व पातकांली सुटई आणि सर्व आकांतांतली वाटाई कित्याक राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना सुमी आणि जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या आदम दुतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एक वटान सांबाळ तुजी येताय आणि राजवड चलयताय शासनाच्या शासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो भवा बिनोम एकमेकाक शांती पटोव्या देवाची शिणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर देवाची शिणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर देवाची शिणी तू संसाराचे पाप काढताय आमका शांती दी बाबा मिरणो पळयात ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काढता ती जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी या शिळयेच्या जेवणा हाजीर आसची आमी सर्वां सुभागी पावना पूण तुज्या उतराणींच म्हाका भलायकी मेळटली सिंचा काळी से अत्रेता मोगा सोम्या जिजुराया ये तो मोजा कर संदन्या दादो सुकर ये न्यान तुझा तू का सिंचा काळी से अत्रेता मोगाळ सोम्या जेजुराया
ये तो मोजा कर संधनिया दादो सुकरे न्यां तुझा स्वागत स्वागत जीसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किसका प्रीत मोगाचा राव तू कालजान मोजा स्वागत स्वागत जीसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किस्ता प्रीत मोगाचा राव तू कालजान मोजा रूपान तुका स्माका दीताय मुझे अत्मी कान तू जाताय कुर्पे जीवी तू लाबयताय मोजी जीवी नंदन करताय उन्या रूपान तुका स्माका दीताय मुझे अत्मी कान तू जाताय कुर्पे जीवी तू लाबयताय मोजी जीणी नंदन करताय स्वागत स्वागत जीजु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किस्ता प्रीत मोगाचा राव तू कालजान मोजा स्वागत स्वागत जीसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किस्ता प्रीत मोगाचा राव तू कालजान मोजा सोम्या हावे जाऊंचा तुझे परे अत्मी गटाय माका दुदी सर्चा मोगा बरी जीणी लाबय आका कुर्पा देनी सोम्या हावे जाऊंचा तुझे परी अत्मी गटाय माका दुदी सालचा मोगा बरी चीणी लाबय माका कुर्पा देणी स्वागत स्वागत जीसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किस्ता प्रीत मोगाचा राव तू कालजान मोजा एक घडी भर आमचे दोळे आमी दांबिया इतूळ तुमी सोम्या स्वागत केला तो आमच्या काळजां वस्ती करून आसा मोगासो दर्यो तो काकुळ्ळीसो सागोर तो आमचो मोग करसो देव तो हांगासर आपणान आमकां आज दैवी उतरान ताणें पोशीत केलां मोगाळ मनशां आमी जायजे राग आनी द्वेश आमच्या काळजांतल्यान पयस दवरिजे ताज्या भाग्यवंतपणान आमी जिवन आमी रुपांतर जायजे म्हण ताणें आमकां उलो दिला ह्या पवित्र जाग्याक येवंक फावो केल्ल्याक ह्यो अवकास आमकां दिल्ल्याक हांगासर जाल्यार सर अत्मीक कृपेच्या जरीच्या बेसांवा खातीर ताका आमी अर्घां दिवया
अर्गा तुका सोमिया जेजू उगलाप तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया जेजू स्तुति तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू होगलाप तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया जेजू. प्रार्थुया भोमोगाळ बापा तुझ्या पुताच्या रूपांतरण तुवें तुजो दिवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलो. आमी घेतला त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडोवन आमच्योय कुडी ताचे महिमे भरीत कुडी सारक्यो परजळीत जावं हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वसोण येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडोपकार. सगळे बसया मोगाच्या नांव होगळप जावं जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा. बोवा परबेचो दीस देवान दिलो सुरवेर आमकां जायते बरे देवाचे आशिर्वाद येता पावसा दवरी आनी आतां हांव परबायचें वत आनी सगळीं रेतेर बरें येता मांडून हाडूंक देवान गेल्या सरुपकाराक आमी आभार मानता हांव दिनवास म्हणटा. तुमी हांगा येवन ह्या रेतेरेन भागीदार जाल्ल्याक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज प्रत्येक तरान भक्षण हें दिता बरी भलायकी आनी चौकसाय अपरबायच्या देवाच्या उतराची परगटणी करून शिकोवन आराधन आणि मिसाच्या बलिदान अर्पण आमच्या खातीर मागल्या मानादीक बाप बनिबास पिंटो हांकां तुमच्या नांवान आणि सर कपुजेन प्रार्थ प्रत्येक तरान वडील बाप मानादीक बाप राखी डिकुन्ना हाच्या सर्वांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि ताच्या आभारा मनाक आमी आभार मानता. थँक्यू फादर बनिबास. बोवा परबाय तरान तुमी आमकां चड मोगाचे आणि हरिये घडये केदां जाणाय तुमी आपया ते सदांच तयार कित्याक कापुजेचो व्हरतो मोग आनी आ रितेरी मंदीर असो व्हरतो मोग तांकां आसा आनी तांचे मुखल्या मिसावांत आमी तांकां बरें मागता. मेळटाले आमकां कित्याक ते उडपींत रिजनल सेमिनारीचे डिरेक्टर जावंक वेतात आनी थंय वेता आसतना खंडीत जावन आमकां येवन रेतेर दिवंक तांकां अवकाश मेळ्ळे जाल्यार खंडीत जावन ते येतात. तुमच्या मिसावांक बरें मागता फादर. तसंत हांव भेटून गेल्ल्या मानदी बाप रॉकी डिकोना आनी मानदी बाप डॅनीस लोबो हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आज एक नवें मुखामळ तुमी पळयतात तो जावन आसा आमचो मोगाचो वजमांड. रजा म्हळ्यार सुटेर येता आसतना कळमीत नासतना देवाच्या उतराक आनी देवाचे ते वर्तेपण आपणावंक संगीतांत जायते मेतेरपण जावंक सगळे रितीन तो आदार दिवन आसा. आज आमकांय त्या वर्त्याक मेळिल्लें जावन आसा. माधुर ताळ्याक आंजकोराच्या त्या वर्त्या गायनाक आमी आभार मानता. अजमान तुका देव बरें करूं आनी गायन मंडळीकी देव बरें करूं. परसुंकला पेस्त बऱ्यान जालें तातूंत भागीदार जाल्यार तुमकां देव बरें करूं. जायते जाणां कुमसां जाल्यात आनीकी प्लेनर इंडुलजन्सां जोडूंक ऑगस्ट म्हयन्याच्या 10 तारखे म्हणसर परसुंकला कोपेलाक भेट दिवन थंय मागणें करून तें जोडूंक तुमकां अवकाश आसा. तुमी तो घेवचो. क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सलोका प्रीती शांतींची येव्या समाजान उतरा करणे सासिव्या क्रिसाया भावणी परी एकवटान एकुटान सामची येव्या एकुटान सामची येव्या आमच्या कुटुंबान आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या क्रिस्ताचे रास परगट्या मोगान सेवेन स्वार्था विणे जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या
अन्वरानी समस्यानी सौम्याचेर मात पर्वस्या सौम्याचेर मात पर्वस्या ख्रिस्ता संगी संकोया संसारा बरी कबार परगट्या सलोका प्रीति शांतींची येव्या समाजा उत्रा कर्णीन साक्ष दिव्या ख्रिस्त राया अंकार अव्रत चालल्या संवसारान क्रिस्ता उजवाड पांकोव्या क्रिस्ता उजवाड पांकोव्या भेदभाव सांडून पेल्याक पावून संघटीत जाऊन वावुर्या संघटीत जाऊन वावुर्या आदर्श जिनियन हे धर्माच्यान सडवून दारा तै हाडया सडवून दारा तै हाडया क्रिस्ती मौल्या तत्वाद्वारे संसार नवो बांधुया ख्रिस्ता संगी संकोया संसारा बरी कबार परगट्या सलोका प्रीती शांतींची येव्या समाजान उतरा कर्णीन साक्ष दिव्या सिंसराया ख्रिस्ता संगी संकोया संसारा बरी कबार परगट्या सलोका प्रीती शांतींची येव्या समाजान उतरा कर्णीन साक्ष दिव्या ख्रिस्त्राया मोगा पुत्रा सोवे आंकवार मरी आशीर्वादी देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.